नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. पळोवया आयच्यो 4 वरांच्यो खबरो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी पाकिस्तान आनी चीनाक आतंकवादाचेर खर शिटकावणी दिल्या. आमी आतंकवादा आड खर कारवाय करीत रावतले आनी निर्दोष नागरिकांचे बळी घेवपांचेर लेगीत खर कारवाय जायत रावतली अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी चीनात जाल्ल्या SCO परिशदेंत दोनूय देशांक शिटकायलें. पाकिस्तानाचे संरक्षण मंत्री ख्वाजा आसिफ लेगीत ह्या महत्वाच्या बसकेक हाजीर आशिल्ले. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्या उपरांत भारत आनी पाकिस्ताना मदले संबंद खूपच ताणल्यात. त्या फाटभुंयेर दोनूय देशांचे फुडारी पयलेच फावट आंतरराष्ट्रीय मंचाचेर एकमेकां सामकार आयल्यात. शिमे पलतडसावन जावपी आतंकवाद थांबोवपा खातीर भारतान ऑपरेशन सिंदूर राबयलें. आतंकवाद्याक आनी आतंकवादाक पुरस्कार करतल्यांचेर आनी आतंकवादाचेर आतां उलोवचेच पडटलें आनी तांकां न्यायाच्या कक्षेर हाडप गरजेचें आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. Terror attack matches with Yeliti's previous terror attacks in India. In exercising its right to defend against terrorism and preempt as well as deter further cross-border terrorist attacks, India on 7th May 2025 successfully launched Operation Sindoor to dismantle cross-border terrorist infrastructure. We reiterate the need to hold the perpetrators, organizers, financiers, and sponsors of reprehensible acts of terrorism, including cross-border terrorism, accountable and bring them to justice. Any acts of terrorism are criminal and unjustifiable, regardless of their motivation, whenever, wherever, and by whomsoever committed. SCO members must condemn this evil unequivocally. गोंय सरकार एकवटीत राष्ट्रसंघाच्या जोड पालवान पर्पल फेस्ट ही वर्सुकी कार्यावळ अंदू ऑक्टोबरच्या 9 ते 12 तारखेक आयोजित करतली. हे विशीं अदीक माहिती दितना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंय सरकार 10वी आनी 12वी समांतर प्रमाणपत्रिका बौद्धीक दुर्बळटाय आशिल्ल्या व्यक्तीक लेगीत दितले अशी माहिती दिली. तांकां कुशळटाय उदरगत प्रशिक्षण लेगीत फावो जातलें अशें तांणी मुखार सांगलें. ह्या वेळार समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. हे पॉपअप फेस्टिवल हे 9 ऑक्टोबर ते 12 ऑक्टोबर अशे 4 दीस चलतले. प्री इव्हेंट आणि पोस्ट इव्हेंट अशा पद्धतीचे वेगवेगळे ऍक्टिव्हिटीज असतले. तांकां आमी जर स्किलिंगाचो सगळ्यांचो विचार करता आसत जाल्यार इंटलेक्च्युअल डिसेबल्ड लोकांचेय बी स्किलिंगाचो नॉट ओनली द स्किलिंग. नाव वी आर थिंकिंग टू गिव देम द सर्टिफिकेट. गोंय हे पयले राज्य जातले की ह्या लोकांक सुद्धा इक्विवेलंट टू 10वी पास सर्टिफिकेट दिवपाची, इक्विवेलंट टू द 12th पास सर्टिफिकेट दिवपाची, जेणे करून आमी म्हणटात तांकां जो 4% तांकां रिजर्वेशन्स आसा त्या 4%नात तांकांय बी तांचो वाटो जो आसा इंटलेक्च्युअल डिसेबल्ड लोकांक मेळपाक जाय. अदरवायज जर इंटलेक्च्युअल डिसेबल्ड लोकांक तांचे कडेन खंयचीच सर्टिफिकेट नासल्या कारणान ते अप्लाय करूंक शकना. बट सरकार म्हणजे हातूंतल्यान इट वील टेक द पॉलिसी डिसिजन आनी डेफिनेटली पॉलिसी डिसिजन्स घेतल्या उपरांत आमी जाता तितके बेगीन म्हणजे इंटलेक्च्युअल डिसेबल्ड फॉर एक्झाम्पल संजय स्कुलांत ते 5 वर्सां शिकता आसत जाल्यार 5 वर्सां शिकल्या उपरांत ताची एक लेवलाची स्किलिंग एक्झाम घेवन ताका 10वी सर्टिफिकेट दितले, 12वी सर्टिफिकेट दितले आनी वेळ पडलो जाल्यार इन फ्युचर ग्रॅज्युएशन त्या पद्धतीची सर्टिफिकेटूय ताका दिवपाचो आमच्या सगळ्या हायस्कुलांतल्यान जितकी स्पेशल स्कूल्स आमचे आसा त्या सगळ्या हायस्कुलांतल्यान अशा पद्धतीची तेंची either गोवा बोर्ड अदरवायज अ डिफरंट बोर्ड विल टेक दॅट स्किलिंग एक्झाम आनी आमी ताका ही सर्टिफिकेट जी ती दितली हे हांव निश्चितच रित्या आयज सांगता. उसगांवच्या रामकृष्ण मिशन संस्थेन गोंय राज्यस्तरीय स्वामी विवेकानंद युवा जागृती सर्त 2025 आयोजन केला. विद्यार्थ्यांक स्वामी विवेकानंद हांच्या जिविताविशीं, शिकवणेविशीं आनी विचारा कडेन जोडपा खातीर एक शिक्षणीक उपक्रम प्रेरणादायी उपक्रम राबोवपाचें तांणी थारायलां. ही सर्त गोंयच्या राज्यपालांच्या फाटबळाक लागून तेच प्रमाण शिक्षण खात्याच्या जोड पालवान आयोजीत जातली अशें रामकृष्ण मिशनाचे स्वामी आर्यानंद हांणी सांगलां. ही सर्त 12 जानेवारी 2026 राष्ट्रीय युवा दिसाच्या निमतान आयोजीत जातली. आपण एक राज्यस्तरीय स्पर्धा घेणार आहोत गोव्यातल्या मुलांसाठी, मुलींसाठी, विद्यार्थ्यांसाठी. स्वामी विवेकानंद यांच्या जीवनावर आणि यांच्या विचारांवर आधारित ही स्पर्धा असणार आहे. आणि वयोगट आपण 3 कॅटेगरीमध्ये घेणार आहोत.
5वी ते 7वीच्या गटासाठी स्वामी विवेकानंदांचं जीवनचरित्र आहे, ते थोडं छोटं पुस्तक आहे. नंतर दुसरा जो गट आहे 8वी ते 10वी त्यांच्यासाठी स्वामी निखिलानंदजी महाराजांनी लिहिलेलं स्वामीजींचं चरित्र ते पुस्तक आहे. आणि सगळ्यात मोठ्या गटासाठी लाईफ ऑफ स्वामी विवेकानंद बाय ईस्टर्न अँड वेस्टर्न डिसायपल्स ते पुस्तक आहे. जूनमध्ये ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन आपलं सुरू झालेलं आहे आणि ही ऑनलाईन एक्झाम पण कॉम्पिटिशन असणार आहे. एक बरोबर दिवाळीच्या सुट्ट्या संपल्या की नोव्हेंबरच्या पहिल्या किंवा दुसऱ्या आठवड्यात ते पेपर देऊ शकतात ती मुलं. आणि मग प्रत्येक गटातले आपण 25-25 लोक निवडणार आहोत की ज्यांना सगळ्यात जास्त मार्क मिळाले आणि त्यांना मग आश्रमात बोलवणार आपण आणि तिथे त्यांचा सेकंड राऊंड होणार आणि तिथनं मग आपण पहिलं दुसरं तिसरं बक्षीस वगैरे काढणार आपण. आणि मग 12 जानेवारीला हा बक्षीस समारंभ होणार. गोयात चालू आशिल्ल्या सगळ्या फेरीबोटी कडेन वैध फिटनेस प्रमाणपत्र आसात अशी माहिती न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी खबराकारांक दिली. फाटले कांय दीस फेरीबोटी बंद पडपाच्या फाटभुंयेर पत्रकारांनी मंत्र्याक प्रस्न विचारलो तेन्ना तांणी ही माहिती दिली. सर्टिफिकेट आम्ही कॅप्टन ऑफ कोर्सा कडेन घेता. दॅट इज द ऑथॉरिटी विच इज ऑथेंटिकली गिव दी फिटनेस सर्टिफिकेट. सो ते जे एम्प्लॉय करतात तांचे कडेन एक्सपर्ट असतात म्हणून आम्ही थर्ड पार्टी जे करता पळय न्ही ते कॅप्टन ऑफ कोर्सा कडच्यान घेतल्या. फिटनेस सर्टिफिकेट तांकां दाखयल्या ते म्हणटा ते फेक फिटनेस सर्टिफिकेट दॅट इट हॅज टू गो. सो हांव जर म्हजे बर्थ सर्टिफिकेट कोणी फेक म्हणटा जर जाय जाल्यार इट हॅज टू बी प्रूव्ड न्ही. एक्सपायरी जावचे पयलीं सगळे फिटनेस केल्ले आसा. आयजूय कोणी चेक केले जर जाय सगळे फेरी बोटीचे जाता. लायफ स्पॅन नॉर्मली आमचे कडेन 15 वर्सांची पुसो आसा. ताजे नंतर आमी पळयता ते कंडिशन ताजी जे स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी इंजीन जावं बाकीचे ताजी फिटनेस पळयता आनी ताजे नंतर पळयता दुसरी लायफ दिवपा. नाल्यार नॉर्मली इट इज 15 years. राहुल गांधी हांच्या बॉल्सांत आशिल्लें तांबडें पुस्तक संविधान नासून ते फकत संविधान म्हणून दाखोवपा खातीर घालून भोंवतात अशें मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी पणजे इन्स्टिट्यूट मिनेझिस ब्रागांच्या सभाघरांत आयोजीत संविधान हत्या दिसाच्या कार्यावळी वेळार उलयतना सांगलें. ह्या कार्यावळीत भाजपाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस आनी खासदार अरुण सिंग, भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, खासदार सदानंद शेट तानावडे आनी पक्षाचे हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. आम्ही जो म्हणता की त्यांनाची प्रधानमंत्री इंदिरा गांधीजी आणि संविधानाची हत्या केली. संविधानाची हत्या केली म्हणजे नेमके कितें केलें तर तेंच्यांनी 21 म्हयन्याचो म्हणजे 21 मार्च 1977 हे जे सुरवात जाल्लें तेतून फंडामेंटल रायट्स हे सस्पेंड केले. कोणाक बरोवपाक जायना, उलोवपाक जायना, कोण जो बरयता उलयता ताच्या विरोधात तेंच्यांनी डायरेक्टली तांकां अरेस्ट करपाक सुरवात केली. पुरा 21 म्हयन्यांक जो कितें हे आशिल्लें पळय न्ही तितक्या सगळ्या जाणांक जेणी जाप काडली जाल्यार भितर उडय. ओके. विशेष करून तेंच्यांनी पत्रकारांक जे आहा पळय ते सेन्सर्ड केले. पत्रकारांक सुद्दां भितर उडयताले. लोकांचो आवाज बंद करपाचें काम जर कोणी केलें आसत तें म्हणजे तशें पळोवंक वचत जाल्यार डेमोक्रेसी वॉज रिप्लेस बाय द डिक्टेटरशीप. खऱ्या अर्थांतली इंदिरा गांधी ही तेन्ना डिक्टेटर आशिल्ली ह्या सिद्ध जाता. आनी आज आमी पळयता कोण तरी आज बॉल्सांत घालून येदीशी कॉपी तांबडी कॉपी कितें तरी घालून भोंवता. संविधान बचाव संविधान बचाव. अरे तुज्या आज्जेक वचून विचार जेंच्यांनी संविधानाची वाट कोणी लायल्ली आसत जाल्यार तिणी लायल्ली पयलीं. ते आतां आमकां संविधानाच्यो गजाली सांगपाच्यो गरज ना. त्या खातीर एक्चुअली ती संविधानाची कॉपी न्ही बेश्टच कसलें तरी पुस्तक एका घालून भोंवलें म्हणून संविधान बचाव जायना. की जर संविधानाची हत्या जर कोणी केली आसत जाल्यार ती खऱ्या अर्थात ही तेन्ना केली. घोळी वखदां विरोधी दिसा निमतान हळदोणेच्या सेंट थॉमस उच्च माध्यमीक विद्यालयांत एक खासा कार्यावळ आयोजीत जाली. जातूंत आदले DIG बॉस्को जॉर्ज सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार घोळी वखदां, तंबाखू आनी सोरो आनी तांच्या दुश्परिणां जागृताय घडोवन हाडपी एक खासा सत्राचें आयोजन जालें. If you become dependent on this, it is the end result is disaster. This is the simple thing I want to tell you. Drugs, when abused, cause stupor, coma, convulsions, and even death. See, this is the stage. Once you start consuming drugs, you go first, in a very stupor. You don't see anybody else. आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता. परतून मेळुया सांजेच्या 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. तो मेरेन नमस्कार.